म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, नमस्कार. मन की बातचो हो 91वो एपिसोड आसा. आमी लोकांनी आदी इतल्यो गजाली केल्यात, वेगवेगळ्या विशयांचेर आमचें उलोवप केलां. मात ह्या खेपे मन की बात खूब खास आसा हाचें कारण ह्या खेपेचो स्वातंत्र्य दीस. जेन्ना भारत आपल्या स्वातंत्र्याची 75 वर्सां पुराय करता, आमी सगळे खूब अद्भुत आनी ऐतिहासीक खिणाचे साक्षीदार जावपाचे आसात. देवान हें आमकां खूब व्हड सौभाग्य दिलां. तुमीच विचार करात, जर आमी गुलामीच्या काळांत जल्माक आयिल्ले जाल्यार ह्या दिसाची कल्पना आमचे खातीर कशी आसतली आशिल्ली. गुलामी सावन मुक्ती खातीर ती तळमळ, पराधीनतेच्या बेड्या सावन स्वातंत्र्या मेरेन ती बेचैनी कितली व्हड आसतली. तो दीस जेन्ना आमी दर दिसा लाखांनी देशवासियांक स्वातंत्र्या खातीर लडटना, झगडटना, बलिदान दितना पळयतले आशिल्ले. जेन्ना आमी दर दिसा ह्या सपना सयत जगतले आशिल्ले की म्हजो हिंदुस्तान केन्ना स्वतंत्र जातलो, आनी घडये आमच्या जिणेंत तो दीस लेगीत आतां जेन्ना वंदे मातरम आनी भारत मा की जय म्हणटना आमी येवपी पिळग्यां खातीर आपले जीवन समर्पीत करतले, तारुण्य खर्च करतले. इश्टानो, 31 जुलय म्हळ्यार आयच्याच दिसा आमी सगळे देशवासी शहीद उधम सिंग हांच्या बलिदानाक नमन करतात. हांव हेर सगळ्या क्रांतिकारींक म्हज्यो श्रद्धांजली अर्पण करतां, जांणी देशा खातीर आपले सर्वस्व दिलें. इश्टानो, म्हाका हें पळोवन खोस जाता की स्वातंत्र्याचो अमृत महोत्सव एक जन आंदोलनाचें रूप घेता. सगळ्या वाठारांनी आनी समाजाच्या सगळ्या वर्गांतल्यान लोक हाचे कडेन जोडिल्ल्या कार्यावळींनी वांटो घेतात. अशीच एक कार्यावळ ह्या म्हयन्यांत मेघालय वाठारांत सुरू जाली. मेघालयचे शूर योद्धा यू टिरोत सिंह हांच्या पुण्यतिथी निमतान लोकांनी तांकां याद केलें. टिरोत सिंहजी हांणी खासी हिल्स हाचेर नियंत्रण करपाच्या आनी थंयच्या संस्कृतीचेर प्रहार करपाच्या इंग्रजांच्या कटाचो नेटान विरोध केलो. ह्या कार्यावळींत जायत्या कलाकारांनी सुंदर सादरीकरण केलें, इतिहास जितो केलो. हातूंत एक कार्निवलचें लेगीत आयोजन केल्लें, जातूंत मेघालयची महान संस्कृती खूब सुंदर तरेन दाखयल्ली. कांय सप्तकां आदीं कर्नाटकांत अमृता भारती कन्नडार्थी नांवाचें एक वेगळेंच अभियान चलयलें. हातूंत राज्याच्या 75 सुवातांनी स्वातंत्र्याच्या अमृत महोत्सवा कडेन जोडिल्ले भव्य कार्यावळींचें आयोजन केल्लें. हातूंत कर्नाटकच्या म्हान स्वातंत्र्यता सेनानींची याद करपा वांगडाच थळाव्या साहित्यीक कामगिरींक मुखार हाडपाचो यत्न केलो. इश्टानो, ह्याच जुलयांत एक खूब वेगळो यत्न जाला, जाचें नांव आसा स्वातंत्र्याची रेल्वे गाडी आनी रेल्वे स्टेशन. ह्या यत्नाची मोख आसा की लोक स्वातंत्र्याच्या लढायेंत भारतीय रेल्वेची भुमिका जाणून घेवचें. देशांत जायते अशे रेल्वे स्टेशन आसात जे स्वतंत्रता आंदोलनच्या इतिहासा कडेन जोडिल्ले आसात. तुमी लेगीत ह्या रेल्वे स्टेशना विशीं जाणून अजापीत जातले. झारखंडच्या गोमो जंक्शनाक आतां अधिकृतपणान नेताजी सुभाषचंद्र बोस जंक्शन गोमो ह्या नांवान वळखतात. तुमी जाणा कित्याक? खरें म्हळ्यार ह्याच स्टेशनार कालका मेल हाचे भितर स्वार जावन नेताजी सुभाषचंद्र बोस ब्रिटीश अधिकाऱ्यांक चुकोवपाक यशस्वी जाल्ले. तुमी सगळ्यांनी लखनौ लागसार काकोरी रेल्वे स्टेशनचें नांव लेगीत निश्चित आयकलां आसतलें. ह्या स्टेशना कडेन रामप्रसाद बिस्मील आनी अशफाक उल्लाह खान हांच्या सारक्या शुरांची नांवां जोडिल्लीं आसात. हांगासर ट्रेन वरवीं वचपी इंग्रजांच्या खजिन्याक लुटून वीर क्रांतिकाऱ्यांनी इंग्रजांक आपल्या शक्तीची वळख करून दिल्ली. तुमी जर केन्ना तामिळनाडूच्या लोकां कडेन उलयलें
जाल्यार तुमकां थुथुकुडी जिल्ह्याच्या वांची मणियाच्ची जंक्शन विशीं म्हायती मेळटली. हें स्टेशन तमीळ स्वतंत्रता सेनानी वांचीनाथनजी हांच्या नांवान आसा. ही तीच सुवात जे कडेन 25 वर्सांच्या तरणाट्या वांची हाणें ब्रिटीश कलेक्टराक ताच्या कुर्तुबाची ख्यास्त दिल्ली. इश्टानो, ही लिस्ट खूब लांब आसा. देशभर ज्या 24 राज्यांनी पातळिल्ल्या अशा 75 रेल्वे स्टेशनांची वळख करून दिल्या, ह्या 75 स्टेशनांक खूब सुंदरपणान सजयतात. हाचे भितर जायत्या कार्यावळींचें आयोजन जाता. तुमी लेगीत वेळ काडून तुमच्या लागींच्या अशाच इतिहासीक स्टेशनाचेर निश्चित वचपाक जाय. तुमकां स्वतंत्रता आंदोलनाच्या इतिहासा विशींची विस्तारान म्हायती कळटली, जाचे विशीं तुमी अज्ञात आशिल्ले. हांव लागसारच्या स्कुलाच्या विद्यार्थ्यांक आग्रो करता, टिचर्स कडेन आग्रो करता की आपल्या स्कुलांत ल्हान भुरग्यांक घेवन सेर्त स्टेशनाचेर वचचें आनी पुराय घटनाक्रम त्या भुरग्यांक आयकुवचें, समजावचें. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, स्वातंत्र्याचो अमृत महोत्सव हाचे खाला 13 ते 15 ऑगस्ट मेरेन एक स्पेशल मुवमेंट हर घर तिरंगा हाचें आयोजन जाता. ह्या मुवमेंटाचो वांटो जावन 13 ते 15 ऑगस्ट मेरेन तुमी आपल्या घराचेर तिरंगो बावटो निश्चित हुबोवचो वा ताका आपल्या घराचेर लावचो. तिरंगो आमकां जोडटा, आमकां देशा खातीर कितें तरी करपा खातीर प्रेरीत करता. म्हजी सुचोवणी ही लेगीत आसा की 2 ते 15 ऑगस्ट मेरेन आमी सगळे आपल्या सोशल मिडिया प्रोफायल पिक्चर्साचेर तिरंगो लावपाक शकतात. तशें तुमी जाणात, 2 ऑगस्टचो आमच्या तिरंग्या कडेन खासा संबंद लेगीत आसा. ह्याच दिसा पिंगली वेंकय्याजी हांची जयंती आसता, जाणी आमच्या राष्ट्रीय बावट्याचो डिझायन केल्लो. हांव तांकां आदरपूर्वक श्रद्धांजली ओंपतां. आमच्या राष्ट्रीय बावट्या विशीं उलयतना महान क्रांतिकारी मॅडम कामा हांकांय याद करता. तिरंग्याक आकार दिवपांत तांची भुमिका खूब महत्वपूर्ण आशिल्ली. इश्टानो, स्वातंत्र्याचो अमृत महोत्सव संदर्भांत जावपी ह्या सगळ्या आयोजनाचो सगळ्यांत व्हड संदेश हो आसा की आमी सगळे देशवासी आपल्या कर्तव्याचें पुराय निश्ठेन पालन करचें. तेन्नाच आमी त्या अगणीत स्वतंत्रता सेनानींचें सपन पुराय करपाक शकतले, तांच्या सपनांतलो भारत घडोवपाक शकतले. हे खातीर आमची फुडलीं 25 वर्सां, तो काळ हो अमृत काळ दर एका देशवासी खातीर कर्तव्य काळा भशेन आसा. देशाक स्वतंत्र करपा खातीर आमच्या वीर सेनानींनी आमकां ही जापसालदारकी दिल्या आनी आमी हाका पुराय करपाक जाय. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, कोरोना आड आमची देशवासियांची लढाय अजुनूय सुरू आसा. पुराय संवसार आयजूय लढटा. होलिस्टीक हेल्थ कॅर मळार लोकांच्या वाडट्या आवडीन हातूंत सगळ्यांची खूब मजत केल्या. आमी सगळे जाणाच की हातूंत भारतीय पारंपारीक पद्दती कितल्यो उपेगी आसात. कोरोना आड लढायेंत आयुष पद्दतीन तर संवसारीक पावंड्यार मुखेल भुमिका घेतल्या. संवसारांत आयुर्वेद आनी भारतीय वखदां विशीं आकर्शण वाडटा. हें एक व्हड कारण आसा की आयुष एक्सपोर्ट्स मळार रेकॉर्ड नेट आयला आनी हें लेगीत सुखदिणें आसा की ह्या मळार नवे स्टार्टअप्स लेगीत मुखार येतात. हालींच एक ग्लोबल आयुष इन्व्हेस्टमेंट आनी इनोव्हेशन समीट जाल्ली. तुमी जाणा जावन अजापीत जातले की हातूंत लागीं 10,000 कोटी रुपयांचे इन्व्हेस्टमेंट प्रपोजल्स मेळ्ळ्यात. आनीक एक म्हत्वाची गजाल ही जाल्या की कोरोना काळांत वखदी झाडांचेर रिसर्च हातूंत लेगीत खूब वाड जाल्या. ह्या संदर्भांत खूब रिसर्च स्टडीज पब्लीश जातात. निश्चित रुपान
ही एक बरी सुरवात आसा. इश्टानो, देशांतल्या वेगवेगळ्या प्रकाराच्या वखदी झाडां आनी जडी बुटी हांच्या संदर्भांत आनीक एक बेस बरो यत्न जाला. हालींच जुलय म्हयन्यांत इंडियन व्हर्च्युअल हर्बेरियम हाका लॉन्च केला. ही एक देख आसा की कशे तरेन आमी डिजिटल वर्ल्डचो वापर आपल्या मुळां कडेन जोडपा खातीर करपाक शकतात. इंडियन व्हर्च्युअल हर्बेरियम प्रिझर्वड प्लांट्स वा प्लांट पार्ट्स हाच्या डिजिटल इमेजीसचो एक बेस बरो संग्रह आसा, जो वेबचेर फ्रीली अवेलेबल आसा. ह्या व्हर्च्युअल हर्बेरियमचेर आतां लाखा परस अदीक स्पेसिमेन्स आसात आनी तांचे कडेन संबंदीत सायंटिफीक इन्फॉर्मेशन उपलब्ध आसा. व्हर्च्युअल हर्बेरियम हाचे भितर भारताच्या बॉटॅनिकल डायवर्सिटीचें समृद्ध चित्र दिश्टी पडटा. म्हाका विश्वास आसा इंडियन व्हर्च्युअल हर्बेरियम भारतीय वनस्पतींचेर रिसर्च खातीर एक इम्पॉर्टंट रिसोर्स थारतलो. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, मन की बात वरवीं आमी दर खेपे देशवासियांच्या अशा यशाविशीं चर्चा करतात जे आमच्या चेहऱ्याचेर गोड हांसो हाडटात. जर खंयची सक्सेस स्टोरी गोड हांसो हाडटा आनी चवींत गोडसाण, तेन्ना तर तुमी हाका निश्चित भांगरा परस हळडूय अशें म्हणटले. आमचे शेतकार ह्या दिसांनी म्होवाच्या उत्पादनांत अशीच कामगिरी करतात. म्होवाची ही गोडसाण आमच्या शेतकारांच्या जिणेंत बदल हाडटा, तांची येणावळ वाडयता. हरियाणाच्या यमुना नगरांत एक म्होवा मूस पालक साथी रावतात, सुभाष कंबोजजी. सुभाषजी हांणी वैज्ञानीक पद्दतीन म्होवा मूस पालनाचें प्रशिक्षण घेतलें. हाचे उपरांत तांणी फकत 6 बॉक्सां वरवीं आपलें काम सुरू केल्लें. आयज ते लागीं 2000 बॉक्सेस सयत म्होवा मूस पालन करतात. तांचे म्होव जायत्या राज्यांनी सप्लाय जातात. जम्मूच्या पल्ली गांवचे विनोद कुमारजी लेगीत 1,500 परस अदीक कॉलनींत म्होवा मूस पाळटात. तांणी फाटल्या वर्सा रानी मूस पाळपाचें प्रशिक्षण घेतलां. ह्या कामा वरवीं ते वर्साक 15 ते 20 लाख रुपया जोडटात. कर्नाटकचे आनीक एक शेतकार मधुकेश्वर हेगडेजी. मधुकेश्वरजी हांणी सांगलें की तांणी भारत सरकारा कडल्यान 50 म्होवा मूस कॉलनीं खातीर सबसिडी घेतिल्ली. आयज तांचे कडेन लागीं 800 परस अदीक कॉलनी आसात आनी ते जायते टन म्होव विकतात. ताणें आपल्या कामांत इनोव्हेशन केलें आनी ते जांबूळ म्होव, तुलसी म्होव, आवळा म्होव अशे वनस्पतीक म्होव तयार करतात. मधुकेश्वरजी, म्होव उत्पादनांतले तुमचें इनोव्हेशन आनी यश तुमच्या नांवाचें लेगीत सार्थक करता. इश्टानो, तुमी सगळे जाणा की म्होवाक आमच्या पारंपारीक भलायकी विज्ञानांत कितलें म्हत्व आसा. आयुर्वेद ग्रंथांत तर म्होवाक अमृत म्हणा. म्होव आमकां फकत चव दिना तर बरी भलायकी लेगीत दिता. म्होव उत्पादनांत आयज इतल्यो अदीक शक्यताय आसात की प्रोफेशनल शिक्षण घेवपी तरणाटे लेगीत हाका आपलो आप रोजगार करतात. अशेच एक तरणाटे आसात यूपीच्या गोरखपूरचे निमित सिंह. निमितजी हांणी B.Tech केला. तांचे बापूय लेगीत डॉक्टर आसात. मात शिक्षणा उपरांत नोकरी करचे बदला निमितजी हांणी आप रोजगार करपाचो निर्णय घेतलो. तांणी म्होवाच्या उत्पादनाचें काम सुरू केलें. क्वॉलिटी चॅक खातीर लखनौ वाठारांत आपली एक लॅब लेगीत घडयली. निमितजी आतां म्होव आनी बी वॅक्स वरवीं बरी येणावळ करतात आनी जायत्या राज्यांनी वचून शेतकारांक प्रशिक्षीत लेगीत करतात. अशा तरणाट्यांच्या मेहनती वरवीं आयज देश इतलो व्हड म्होव उत्पादक जाता. तुमकां जाणा जावन खोस जातली की देशांतल्यान म्होवाची निर्गत लेगीत वाडल्या. देशान नॅशनल बी किपींग अँड हनी मिशन सारकी अभियानां चलयली. शेतकारांनी पुराय मेहनत केली आनी आमच्या म्होवाची गोडसाण संवसारभर पावपाक लागली. अजुनूय ह्या मळार
आनिकूय व्हड शक्यता आसात. हांव मागतां की आमच्या तरणाट्यांनी ह्या संदी कडेन जोडून हांचो लाव घेवचो आनी नव्या शक्यतांत तांकां साकार करचें. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, म्हाका हिमाचल प्रदेश सावन मन की बातचे एक आयकुपी श्रीमान आशीष बहलजी हांची चीट मेळ्ळ्या. ताणें आपल्या चिटयेंत चंबाच्या मिंजर जात्रेचो उल्लेख केला. वास्तवीक मिंजर मक्याच्या फुलांक म्हणटात. जेन्ना मक्या भितर मिंजर येतात तेन्ना मिंजर जात्रा लेगीत मनयतात. आनी ह्या जात्रेंत देशभर सावन भोंवडेकार पयसल्यान वांटो घेवपा खातीर येतात. योगायोगान मिंजर जात्रा ह्या खिणाक चालू आसा. तुमी जर हिमाचल फिरपाक गेले जाल्यार ही यात्रा पळोवपाक चंबा वचपाक शकतात. चंबा तर इतलें सुंदर आसा की हांगच्या लोकगितांतल्यान परतून परतून म्हणटात, चंबे एक दिन ओणा कने महिना रैणा. म्हळ्यार जे लोक एका दिसा खातीर चंबा येतात ते हाची सुंदरताय पळोवन म्हयनोभर हांगाच रावतात. इश्टानो, आमच्या देशांत जात्रांचें व्हड सांस्कृतीक महत्व आसा. जात्रा जन मन दोगांकूय जोडटात. हिमाचल वाठारांत पावसा उपरांत जेन्ना खरीफ शेतां पिकतात तेन्ना सप्टेंबरांत शिमला, मंडी, कुलू आनी सोलन वाठारांत सैरी वा सैर लेगीत मनयतात. सप्टेंबरांतच जागरा लेगीत येवप आसता. जागराच्या जात्रेंत महासू देवतेचें आवाहन करून बिसू गितां गायतात. महासू देवतेचें हें जागर हिमाचलांत शिमला, किन्नौर आनी सिरमौर सयत उत्तराखंडांत लेगीत जाता. इश्टानो, आमच्या देशांत वेगवेगळ्या राज्यांनी आदिवासी समाजाच्यो लेगीत जायत्यो पारंपारीक जात्रा आसतात. हातूंत कांय जात्रा आदिवासी संस्कृती कडेन जोडिल्ल्यो आसात, जाल्यार कांय जात्रांचें आयोजन आदिवासी इतिहास आनी दायज हांचे कडेन जोडिल्लें आसा. जशें की तुमकां जर संद मेळत जाल्यार तेलंगणाच्या मेडारम 4 दिसांच्या समक्का सरलम्मा जात्रा जात्रेंत वचून येयात. ह्या जात्रेक तेलंगणचें महाकुंभ म्हणटात. सरलम्मा जात्रा 2 आदिवासी बायल नायिकांच्या समक्का आनी सरलम्मा हांच्या भोवमाना खातीर मनयतात. हें फकत तेलंगण न्हय जाल्यार छत्तीसगड, महाराष्ट्र आनी आंध्र प्रदेशच्या कोया आदिवासी समुदाया खातीर व्हड आस्थेचें केंद्र आसा. आंध्र प्रदेशांतली मारीदम्मा जात्रा लेगीत आदिवासी समाजाच्या मान्यतांकडेन जोडिल्ली जात्रा आसा. मारीदम्मा जात्रा ज्येश्ठ अमावस्या सावन आषाढ अमावस्या मेरेन चलता आनी हांगाचो आदिवासी समाज हाका शक्ती उपासने कडेन जोडटा. हांगाच उदेंत गोदावरीच्या पेद्दापुरमांत मरीदम्मा मंदीर लेगीत आसा. अशेंच तरेन राजस्थानांत गरासिया जनजातीचे लोक वैशाख शुक्ल चतुर्दशी दिसा सियावा का मेला वा मनखारो मेला हाचें आयोजन करतात. छत्तीसगडांत बस्तरच्या नारायणपूरचो मावली मेला लेगीत खूब खास आसता. लागींच मध्य प्रदेशचो भगोरिया मेला लेगीत खूब प्रसिद्ध. अशें म्हणटात की भगोरिया जात्रेची सुरवात राजा भोज हाच्या वेळार जाल्ली. तेन्ना भील राजा कासुमरा आनी बालून हांणी आपापल्या राजधानींत पयले खेपे हाचें आयोजन केल्लें. तेन्ना सावन आयज मेरेन ह्यो जात्रा त्याच उत्साहान मनयतात. ह्याच तरेन गुजरातांत तरनेतर आनी माधवपूर सारक्यो जायत्यो जात्रा फामाद आसात. जात्रा मुळातच आमचो समाज जिणेच्या उर्जेचो व्हड स्रोत आसता. तुमच्या लागीं लेगीत अश्यो जायत्यो जात्रा जाता आसतल्यो. आधुनीक काळांत समाजाच्यो ह्यो पोन्न्यो गांठी एक भारत श्रेष्ठ भारतची भावना मजबूत करपाक खूब आवश्यक आसात. आमच्या तरणाट्यांनी हाचे कडेन जोडून घेवपाक जाय. आनी तुमी लेगीत अशा जात्रांनी वतले तेन्ना ताची खिणचित्रां सोशल मिडियाचेर शेअर करात. तुमी जाय जाल्यार खंयच्याय खास हॅशटॅगचो लेगीत वापर करपाक शकतात.
हाचे वरवीं त्या जात्रां विशीं हेर लोकांकूय कळटलें. तुमी कल्चर मिनिस्ट्रीच्या वेबसायटीचेर लेगीत खिणी चित्रां अपलोड करपाक शकतात. फुडल्या कांय दिसांनी कल्चर मिनिस्ट्री एक कॉम्पिटिशन लेगीत सुरू करपा आसा, जंय जात्रांची सगळ्यांत बेस बरी खिण चित्रां धाडप्यांक इनामां लेगीत मेळटलीं. तर कळाव करूं नाकात, जात्रांनी फिरात, तांची खिणचित्रां धाडात आनी घडये तुमकां इनाम लेगीत मेळुये. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, तुमकां लक्षांत आसतलें, मन की बातच्या एका एपिसोडांत हांवें सांगिल्लें की भारता कडेन टॉयज एक्सपोर्ट भितर पावर हावस जावपाची पुराय क्षमता आसा. हांवें स्पोर्ट्स आनी गेम्स भितर भारताचें समृद्ध दायज हाचे विशीं खाशेली चर्चा केल्ली. भारतांतली थळावी खेळणीं, परंपरा आनी प्रकृती दोगांकूय अनुरूप आसतात, इको फ्रेंडली आसतात. हांव आयज तुमचे वांगडा भारतीय खेळण्यांचें यश शेअर करपाक सोदतां. आमचे यंगस्टर्स, स्टार्टअप्स आनी एंटरप्रेन्युअर्स हांच्या बळग्यार आमच्या टॉय इंडस्ट्रीन जें करून दाखयलां, जें यश मेळयलां, ताची कोणेच कल्पना लेगीत केल्ली नासतली. आयज जेन्ना भारतीय खेळण्यांची गजाल जाता, तेन्ना प्रत्येक कडेन वोकल फॉर लोकल हाचोच आवाज आयकुपाक मेळटा. तुमकां जाणा जावन खोस जातली की भारतांत आतां विदेशांतल्यान येवपी खेळण्यांची संख्या सेगीत उणी जायत चल्ल्या. आदींचे कडेन 3,000 कोटी रुपयां परस अदीकची खेळणीं भायल्यान येताली, थंय आतां हांची आयात 70% उणी जाल्या. आनी खोशयेची गजाल आसा की ह्याच काळांत भारतान 2,600 कोटी रुपयां परस अदीकच्या खेळण्यांची निर्गत विदेशांत केल्या. जाल्यार आदीं 300-400 कोटी रुपयांची खेळणीच भारता भायर वताली. आनी तुमी तर जाणाच की हें सगळें कोरोना काळांत जालां. भारताच्या टॉय सॅक्टरान स्वताक ट्रान्सफॉर्म करून दाखयलां. इंडियन मॅन्युफॅक्चरर्स आतां इंडियन मायथॉलॉजी, हिस्ट्री आनी कल्चर हांचेर आदारीत खेळणीं तयार करतात. देशांत वेगवेगळ्या सुवातांनी खेळण्यांचे जे क्लस्टर्स आसात, खेळणी तयार करपी जे ल्हान उद्यमी आसात, तांकां हाचे वरवीं व्हड लाव जाता. ह्या ल्हान उद्यमींनी तयार केल्ली खेळणीं आतां संवसारभर वतात. भारतांतले खेळणी निर्माता संवसारांतल्या मुखेल ग्लोबल टॉय ब्रँड्स वांगडा मेळून काम करतात. म्हाका हें लेगीत बरें दिसलें की आमचे स्टार्टअप सॅक्टर लेगीत खेळण्यांच्या मळार पुराय लक्ष दिता. ते ह्या मळार जायत्यो वेगळ्यो गजाली लेगीत करतात. बेंगलुरूंत शुमी टॉयज नांवाचें स्टार्टअप इको फ्रेंडली खेळण्यांचेर फोकस करता. गुजरातांत आर्किड झू कंपनी AR बेस्ड फ्लॅश कार्ड्स आनी AR बेस्ड स्टोरी बुक्स करतात. पुण्यांतली कंपनी फनवेन्शन लर्निंग खेळणी आनी एक्टिव्हिटी पझल्स वरवीं सायन्स, टॅक्नॉलॉजी आनी मॅथ्स संदर्भांत भुरग्यांची आवड वाडोवपाक वावुरता. हांव खेळण्यांच्या मळार शानदार काम करपी अशा सगळ्या मॅन्युफॅक्चरर्स, स्टार्टअप्स हांकां खूब खूब परबीं भेटयता. येयात आमी सगळे मेळून भारतीय खेळण्यांक संवसारभर आनीक अदीक लोकप्रिय करुया. हेच वांगडा हांव पालकां कडेन आग्रो करता की तांणी अदिकादीक भारतीय खेळणी, पझल्स आनी गेम्स विकत्यो घेवच्यो. इश्टानो, क्लासरूम आसूं वा खेळाचें मैदान, आयज आमचे तरणाटे दर एका मळार देशाक गौरवान्वीत करतात. ह्याच म्हयन्यांत PV सिंधू हाणें सिंगापूर ओपनचो आपलो पयलो खिताब जिखला. नीरज चोप्रा हांणी लेगीत आपल्या बेस बऱ्या प्रदर्शनाक मुखार व्हरतना वर्ल्ड ॲथलेटिक्स चॅम्पियनशीप भितर देशा खातीर सिल्वर मॅडल जिखला. आयर्लंड पॅरा बॅडमिंटन इंटरनॅशनल भितर लेगीत आमच्या खेळगड्यांनी 11 पदकां जिखून देशाचो मान वाडयला. रोम वाठारांत जाल्ल्या वर्ल्ड कॅडेट रेसलिंग चॅम्पियनशीप भितर लेगीत आमच्या खेळगड्यांनी बेस बरें प्रदर्शन केलां. आमचे ॲथलीट सूरज हांणी तर ग्रेको रोमन इव्हेंट भितर कमाल केली. तांणी 32 वर्सां उपरांत ह्या इव्हेंट भितर रेसलिंगचें गोल्ड मॅडल जिखलें. खेळगड्यां खातीर तर हो पुराय म्हयनो ॲक्शन वरवीं भरिल्लो आशिल्लो.
चेन्नईत 44व्या चेस ऑलिम्पियाडची यजमानकी करप लेगीत भारता खातीर व्हड भोवमानाची गजाल आसा. 28 जुलयाक ह्याच टुर्नामेंटचो शुभारंभ जालो आनी म्हाका हाच्या ओपनिंग सेरेमनी भितर सामील जावपाचें सौभाग्य मेळ्ळें. त्याच दिसा युकेंत कॉमनवेल्थ गेम्सची लेगीत सुरवात जाली. तरणाट्या नेटान भरिल्लो भारतीय दळ थंय देशाक रिप्रेझेंट करता. हांव सगळ्या खेळगड्यांक आनी एथलीट्स हांकां देशवासियांचे वतीन परबीं भेटयता. म्हाका ह्या गजालीची लेगीत खोस आसा की भारत फिफा अंडर-17 विमेन्स वर्ल्ड कप हाची लेगीत यजमानकी करपाचो आसा. हो टुर्नामेंट ऑक्टोबर लागसार जावपा आसा, जो खेळा खातीर देशांतल्या चलयांचो उत्साह वाडयतलो. इश्टानो, कांय दिसां आदीं देशभर 10वी आनी 12वी यत्तेचे निकाल जाहीर जाल्यात. हांव सगळ्या स्टुडंट्सांक परबीं भेटयता, जांणी आपल्या कठीण परिश्रम आनी जिद्द हांचे वरवीं यश मेळयलां. महामारीक लागून फाटलीं 2 वर्सां खूब आव्हानात्मक आशिल्लीं. ह्या परिस्थितींत लेगीत आमच्या तरणाट्यांनी जें साहस आनी संयम दाखयला तें तोखणाय करपा सारकें आसा. हांव सगळ्यांच्या भांगराळ्या फुडाराची कामना करतां. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, आयज आमी स्वातंत्र्याच्या 75 वर्सां विशीं देशाच्या भोंवडे सयत आमची चर्चा सुरू केल्ली. फुडले खेपे जेन्ना आमी मेळटले तेन्ना आमच्या फुडल्या 25 वर्सांची भोंवडी सुरू लेगीत जाल्ली आसतली. आपल्या आनी आपल्यांच्या घराचेर आमचो प्रिय तिरंगो बावटो हुबचो हे खातीर आमी सगळ्यांनी वावुरपाक जाय. तुमी ह्या खेपे स्वातंत्र्य दीस कसो मनयलो, कितें खास केलें हें लेगीत म्हाका निश्चित सांगात. फुडले खेपे आमी आमच्या ह्या अमृत पर्वच्या वेगवेगळ्या रंगांचेर परतून उलोवप करतले. तेन्ना मेरेन म्हाका निरोप दियात. खूब खूब धन्यवाद.